आज आषाढी एकादशीच्या निमित्तान दरवर्षी आम्ही शाळेत अशा प्रकारचे कार्यक्रम करतात. म्हणजे काल आमच्या पूर्व प्राथमिकच्या विद्यार्थ्यांचा दिंडीचा कार्यक्रम झालो. आज सकाळी प्राथमिकच्या भुरग्यांचो सगळ्या अभंग गायन जालें. त्याच्यानंतर भुरग्यांच्या दिंडीचो कार्यक्रम जालो. आता हायर सेकंडरीचे भुरगे अशे कुजेरा कॉम्प्लेक्सान वयतले आनी हायस्कूलच्या भुरग्यांचो आतां हांगासर कार्यक्रम जावचेलो आसा. 5वी ते 10वी सगळे भुरगे दिंडीन सहभागी जातले. फाटलो एक आठवडोभर तांची सकाळचे एसेंब्लीच्या वेळार प्रॅक्टीस जाली. खरें म्हणजे भारतीय संस्कार आसत किंवा भारतीय ज्ञान परंपरा जी आमी म्हणटा आतां निपीच्या निमतान इल्ली आसा, अशा प्रकारचे भारतीय संस्कृती आमच्या भुरग्यांक कळची आनी तेच्या पासून तेंची नाळ जोडली वयची. हेच्या खातीर हो ल्हानपणा पासून भुरग्यांचेर संस्कार जावचो म्हणून असो प्रयत्न आमची शाळा दर वर्सा करीत आसा. आनी त्या प्रयत्नाचो भाग म्हणून आज आषाढी एकादशीचो कार्यक्रम हांगासर जाता. सो सांगपाक बरें दिसता की सगळे शिक्षक, सगळे विद्यार्थी आनी त्या बरोबर खूब मोठ्या संख्येन पालक ह्या सगळ्या दिंडीन सहभागी जाता. आनी एक विठ्ठल रुक्माईच्या गजरान अशे आमच्या संतांच्या सगळे गजर जे आसा त्या गजरान अशा प्रकारचो एक कार्यक्रम हांगासर संपन्न जातलो. स्पेशल प्रोग्राम म्हणजे एक हें आसात, म्हणजे दिंडी आसात आनी त्या बरोबर सकाळीं अभंग गायन जालें ल्हान भुरग्यांच्या प्राथमिकच्या. आनी आमच्या गोंयचे एक दिंडींतले खूब तज्ञ अशे आसा बाबू गडेकर, ते आज आमचे कडेन प्रमुख वक्ते म्हणून येवपाचे, प्रमुख पावणे म्हणून आसा. आनी मागीर पालक शिक्षक संघाक दिसलें की ताचो एक सत्कार जावचो, कारण तेणी खूब वर्सां ह्या सगळ्या आमच्या पारंपारीक दिंडीची सेवा गोंयांत केल्ली आसा. त्या खातीर ताचो सन्मान एक आमच्या पालक शिक्षक संघाचे वतीन जातलो. Like, subscribe, and get notified.